जीजस एवरीवन. आज आमकां मस्त खुशी जाता तुमच्या संगात आमी एक इन्फॉर्मेशन दिवंक हांगा आयल्यात. ह्या बटी जेजून आमकां खंय हाडला. इट्स व्हेरी इंटेरियर विलेज. आज आमी आसात गुमला म्हणले एक जागो आसा. त्या गुमला सिटींत एक मस्त हळली एक मस्त इंटेरियर विलेज आसा. ताचें नांव आसा एकंबा. ह्या विलेजींत आज आमी आयल्यात. जेजू गर्गा 5 दिसाचे हांगा रेतीर आसा. आनी ह्या विलेजींत गाडी ना, गाडयेचे काही साऊंड ना, नो इलेक्ट्रिसिटी ना, नो नेटवर्क, मोबायलाक नेटवर्क ना. बट मस्त ब्युटिफूल जागो आसा. पुऱ्या कडेन तुमी पळयत तुमकां ग्रीनरी दिसता आनी काही येना. बट गाडयेचो खंयचोय साऊंड ना. हांगा साऊंड आसा मात्र बर्ड्साचो. सो इट्स व्हेरी ब्युटिफूल. बर्ड्साचो साऊंड आसा. बकऱ्यो आसात हांगा. गोट्स तांचो साऊंड येता. मागीर कुंकडां आसात मस्त तांचो साऊंड येता आनी काही येना. चारी सायडीन माउंटन आसात. आय डोंट नो तुमकां दिसता की ना म्हाका गोत्तू ना. चारी सायडीन व्हडले माउंटन्स आसात. माउंटन्साच्या मध्य ही एक हळली विलेज आसा. आता तुम्ही जस्ट फॉलो मी. हांव तुमकां दाखयता आमी खंय रावल्यात. बारी सुबीत जागो आसा. आमी रावलो तो आनी मस्त पीसफूल जागो आसा. मस्त सुबीत आसा. मस्त लॅविश आसा. 5 स्टार हॉटेल आच्या मुखार फेल. प्रेज गॉड. सो लेट्स फॉलो मी. थँक्यू जीजस. जागृत ये हांगा मस्त स्लिपरी जाता. थँक्यू जीजस. ओके. सो आमी खंय रावन आसात ते 5 स्टार जागो. 5 स्टार ही फेल हे आसा म्हज्या फाटल्यान तुमकां पळयत. हो आमचो 5 स्टार स्टे. नॉट 5 स्टार, आय विल से 7 स्टार और मोर दॅन 7 स्टार. इतले सुबीत आसा. हे घर आसा खंयसर आमी आतां रावन आसात. हांगा आमचे 5 दिसाचे रेतीर आसा. हांगा तावन रेतीर खंय आसा ते आसा 3 किलोमिटर. आनी थंयसर वचोंक आमकां गाडी ना. नो स्कूटी, नो कार. सो आमकां 1 by 1 वॉक करून वचोंक थंयसर. इट्स 7 o'clock नाव आनी आमकां थंय वचोंक आसा. आय बिलीव अर्ध्या घंटान आमी पावतले. प्रेज गॉड. थँक्यू जीजस. सो फॉलो मी. हांव तुमकां दाखयता आमी खंय रावल्यात. थँक्यू जीजस. प्रेज गॉड. सो ये ब्युटिफूल सुबीत म्हणले एक घर खंयसर आमी रावन आसात. एंट्री जातानात तुमकां पळयत ये ना काल म्हणटा ताका नो छत, ऊपर छत नहीं है. आई डोंट नो हाउ टू. या खुले आसमान के नीचे हम लोग रह रहे हैं. सो ये सुबीत घर असा. एंट्री करता क्षणा गाय ये दिस इज अ बेडरूम ऑफ काव. हे कावचे बेडरूम आसा, गायीचे बेडरूम आसा. आनी हांगा आतां तुमकां पळयत भितर तुमकां बेडरूम मात्र पळयत. भितर गाय ना. गाय ब्रेकफास्ट करूंक गेल्या. सो भितर गाय ना मात्र बेडरूम आसा. सो तुमकां बेडरूम पळयत गायीचे बारी सुबीत आसा. गाय ओट्टू हांगा हे कॉमन बेडरूम आसा. गाय आनी बकऱ्यो हांगा ओट्टूक रावतात. सी तांच्या भितर कितलो मोग आसा. आमी तांच्या तावन शिकाचे. ते जमिनी खातीर झगडोन पडनात. हे म्हजो जागो, हो तुजो जागो, हो म्हजो जागो, हो तुजो जागो. ते सांगाता ओट्टूक रावन आसात. आमकां तांच्या तावन शिकाचे. प्रेज गॉड. थँक्यू जीजस. ओके. सो नेक्स्ट फॉलो मी. हांगा आतां सीन अशें म्हणल्यार तुमकां हांगा टेंट दिसता मू. ते कित्याक म्हणल्यार हांगा पावस येवन आसा जोर आनी छत ना. ऊपर छत नाही है. तशें जावन आमकां पावसांत आमी भिजोंक नाका म्हणून ये आमकां बसोंक म्हणून ये टेंट बांदला. हाच्या सकला आमी बसयेत. थँक्यू जीजस. आतां हांव तुमकां दाखयता आमचो बेडरूम खंय आमी रावन आसात. फॉलो मी. थँक्यू जीजस. ओके. सो ये आमचे बेडरूम आसा आनी बारी सुबीत म्हणले हे बेडरूम. हांव ट्राय करता. हांगा इलेक्ट्रिसिटी ना. सोलार हांगा काम करता. सो ओके. ये बारी सुबीत म्हणले आमचे बेडरूम खंय आमी हांगा रावन आसात. दिस इज अवर बेडरूम. थँक्यू जीजस. सो हांगा
तुमकां पळयत हांगा फॅन ना बट दग ना हांगा, कित्याक म्हणल्यार दीस वॉल ये वॉल आसा ये मड वॉल मट्टी का दिवार. सो हांगा फॅनाची गरजच ना, इतले सुबीत आसा. आनी वयल्यानी बॅम्बू घाल्यात वयल्यान आनी मड आसा, ताका मड सपोर्ट दिला. सो बारी सुबीत आसा ये बेडरूम. खंय आमी हांगा रावल्यात. इलेक्ट्रिसिटी बचाव, बिजली बचाव. ओके, आमी बंद करया. कितें म्हणल्यार हांगा भितर बकऱ्यो आनी चलतात. ओके, सो आतां हांव तुमकां दाखयता आमचे न्हांवचो जागो. प्रेज गॉड, फॉलो मी. थँक्यू जीजस. ओके, सो आमी पळया. ओके, बिफोर दॅट एक सुबीत किचन हांगा आसा, तुमकां पळयत. एक बारी सुबीत किचन आसा. हांगासर आमची सिस्टर आसा, ती आमच्या खातीर बरे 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 रांदप करून आसा. सॉलिड टेस्टी फूड करता. देवा कारगा. थँक्यू जीजस. आनी हे तुमकां पळयत देसी चुला. ओके, हाच्या वयर केल्ले जेवण ओ हो सॉलिड टेस्ट दिता. थँक्यू जीजस. बारी बरें टेस्ट दिता. 5 स्टार हॉटेलाचें जेवण आमच्या जेवणाच्या मुखार फेल. इतलें बरें. हे फ्लोरी, से हाय. ये आमचे वॉरियर जावन आसात, आमचे हट्टूक चलतात. हळली हळली कोंकणी में बात करना है अभी. बारी बरे म्हण बारी बरे. थँक्यू जीसस. आता हांव तुमकां दाखयता आमचो न्हांवचो जागो. कम, फॉलो मी. सो आज हांगासर तुमकां पळयत फुल ग्रीनरी आसा आनी आमचो न्हांवचो जागो आसा. जय येशू सिस्टर, जय येशू. आमचो न्हांवचो जागो आसा. ही बाय हांगा बरी व्हडली बाय आसा आनी हांगात आमी ब्रश केल्या, हांगात आमी न्हाल्यात. आनी आतां ओपन बाथरूम आमी एन्जॉय केलें. सो तुमकां पळयत बाय मस्त डिपा बाय आनी बरें नितळ उदक आसा ताच्या भितर. देवा कारगा, जेजू कारगा. थँक्यू जीजस. सो हांगा आमी आज सकाळी ब्रश केले आनी हांगा थंड उदकांत न्हाल्यात. बारी बरें जाता. थँक्यू जीजस. ओपन बाथरूम, वाव, ओ हो वंडरफूल. तुमकां पळयत क्लाउडी जाला, कित्याक म्हणल्यार हांगा 2 दिसांतावन मस्त वारें आनी मस्त पावस येवन आसा. सो तुमकां पळयत ह्या घरांत आमी रावन आसात. आमकां ह्या विलेजीक कोण लिडर आसा न्ही, लीड करता इगर्जेंत. हे ताचें सुबीत घर आसा. सो आमी हांगा देवान आमकां रावंक फाव केल्या खातीर आमी जेजू कारगा दिता. आनी हांगा 2 दिसांतावन मस्त पावस येवन आसा. प्रेज गॉड, थँक्यू जीजस. बट ओडना पावस आयल्यार बरेंत दग ना हांगा चड, तशें जावन आमकां बरें जाता. हे पुरें ओपन जागो. हांगा तुमकां पळयत एक्चुअली आमचे हांगा हॉल आहले, ह्या सायडीन आमचे हॉल आहले. बट हांगासर मस्त पावस जाला. हे हॉल आहले आमचे. ओके, सो दीस वॉज द हॉल ऑफ दीस हाऊस. ह्या घरचे हे हॉल आहले. बट हांगा मस्त पावस जाला, मस्त वारें जाला. तशें जावन हे पडला, कोसळ्ळा. वारें मारन, पावस मारन हे पडला. बट नो वरीज, हे पडला जाल्यार तांच्या हॉलाच्या गिन व्हडले तांचे हार्ट आसा. वाव, तांच्या हॉलाच्या गिन व्हडले तांचे हार्ट आसा. जावन पुरो तांचो हॉल पडला जाल्यार तांकां कांय खंत ना, कांय भिरांत ना. मोग तांच्या काळजा भितर वळता. आनी हॉल पडला जाल्यार तांणी आमच्या खातीर भायर टेंट घालून जागो केला आमकां बसोंक. ओ सडनली पावस आयला, तशें आमकां आतां भितर वचचें पडटा. हो पावस येवन आसा. सो हांव पातयेता. तुमकां मस्त बरें जालें. म्हजें सांगचें जाल्यार हांव एक सिटी बॅकग्रावंडांतल्यान येता. बॉर्न एंड ब्रॉट अप इन मुंबय. सो थंयसर हांव जल्मली, थंयसर हांव व्हड जाली. हे पुरें हांवें म्हज्या दोळ्यांतल्यान हांवें पळोवन येतले प्लेस आनी डिस्कम्फर्ट प्लेस. बट जाल्यार खंयच्याय तराचे सॅडनेस ना, खुशी जाता, पीस आसा, मस्त खुशी जाता. जेजू आमकां इतल्या हळलींत व्हरून आसा
आणि त्या लोकांच्या मध्ये राहून थंयसर देवाचे उतार प्रगट जावन आसा. आच्या वडली आणि खंयचीय खुशी ना, आच्या वडली आणि खंयचेय बरें पडना. सो प्रेज गॉड, देवा कारगा, जेजू कारगा. आय बिलीव हांव पात येता तुमकांय हे पळोवन पुरा खुशी जाली आसतली. थँक्यू जीजस, प्रेज गॉड. सो आमी ट्राय करता गी आनी मस्त तुमकां अशें हळी चलतना तुमकां तांचे जिणे तांचो मोग तुमच्या सांगाता आमी वाटोंक. प्रेज गॉड. जेजू तुमचो मस्त मोग करता आणि आमी तुमचो मस्त मोग करता. प्रेज द लॉर्ड.